आमचे दोळे दाबुया, आमचे हात उकटे करुया. हे ल्हानशे मागणे आमच्या देवाक आमी उभारुया. सुर्गीच्या भोव मोगाळ बाबा, आमकां तुवें रचलाय, मनशान पातो केले, तरी पूण तुज्या पुताच्या रक्तान ते धुवून काडली तुवें. आमकां बक्षिलीत तुज्या अपुर्बायेची, तुजी मोगाची भुरगीं बापा तुवें आमकां केलीं. हे व्हडल्या देण्या पासत तुजो पूत जेजो तुवें आमकां दिलोय देखून आमी तुका दिनवासता हांव बापा. तुका आर्गां दिता हांव. आमचे खाळीज, आमची खूड, आमचो अत्मो आमी तुका उबात्ता. सगळे आमच्या अत्म्यान, बळान, काळजान आमी तुका नमस्कार करता बापा. आमी तुजी जेजू मोगळा बापाची आज्ञा पाळून तूं ह्या संवसारांत आयलोय. आमचो एक एकल्याचो मोग केलोय. तुज्या उतरांतल्यान तुवें आमकां सोडूंक जाताली जाय, तरी पूण बापाची खोशी पाळून तुज्या कश्टांतल्यान ते खांटे तुवें माथ्यार घेवन, ते सोयत्यो तुज्या आंगार घेवन, ते खिळे तुज्या हातान घेवन आमचे पासत सोसलोय जेजू. आमकां जिवीत दिवच्याक जेजू मोगळा कितलो म्हूण तुवें आमचो मोग केलोय. ह्या वेळार जेजू हांव तुजो मोग अणभवतां. त्या खुर्सार जो योद्न तुवें भेटयलोय, तुकाच तुवें भेटयलोय, तो उगडा आसा हांव कोत्ता. तूं त्या खुर्सार आसाय आनी हांव ह्या खुर्साशीर आसून सोमया जेजू हांव तुका पळयतां. हो तुजो मोग कितलो मोग, अप्रिमीत मोग, देवीक मोग जेजू कितलो म्हूण मोग केलोय तुवें म्हजो. कितलो मोग तूं कोताय म्हजो, कितलो मोग तूं कोताय म्हजो. ओसो सोम्या हांवें विचार केलो, जेजूक हांवें vistarun cool.